आयज ग्राम सभा आशिल्ली आमची एज अ सब्जेक्ट मॅटर वॉज टू प्लेस द बजेट फॉर द फायनान्शियल इयर 2026-27 फॉर डिस्कशन and necessary approval. The budget which we presented is 32 crores 97 lakhs 73,211 rupees. So हो आमचो this year budget आणि ह्या बजेटाक थोडे डिस्कशन असले थोड्यांनी सजेशन दिले आणि ते हितून आमचो आतां बजेट एप्रूव जाल्लो आसा. सो त्या पासत हो बजेट इट इज अ रियलिस्टीक बजेट. आमच्या लोकांचो बजेट केला आमी टॅक्सां आनी कांय वाडोवंक ना बिकॉज लास्ट 2 years or लास्ट 3 years आमी टॅक्सां वाडयलेली आसली ती तशीच आसा आनी ह्या पासून ही फावटी वाडोवंक ना. पूण आमकां जो कितें इनकम येवपाचो आसा आउटस्टँडींग तेजेर बेस्ड ऑन दॅट आनी कितें आसा तेजेर आमी हो बजेट केल्लो आसा. आमच्या बजेटान जे आमी कामां घेतलेलीं आसा ती गार्बेजीचे. सेकेंड वर्क्स, डेव्हलपमेंट वर्क्स तुमी खूब पळयता आसतले. आमच्या गांवांत आमी खूब डेव्हलपमेंट चालू केल्लो आसा आनी एकलोच करिना, सगळे वॉर्ड मेंबर एका वॉर्डान कसलो ना जाल्यार कसलो डेव्हलपमेंट चालू आसा. सो आमी कितें करता की वी आर हियर टू फॉर डेव्हलपमेंट इन द विलेज आनी इतली डेव्हलपमेंट जालेली आसा की फर्स्ट टायम म्हाज्या टेन्युराक तरी फर्स्ट टायम की इतलो डेव्हलपमेंट हांवें केन्नाच पळोवंक नासलो आनी इतले एप्रुवल्स आमकां फ्रॉम डायरेक्टर ऑफ पंचायत डायरेक्ट BDO हे सगळे एप्रुवल इतले केन्नाच येवंक नासले. पूण हे फावटी खूब डेव्हलपमेंट जाला आनी डेव्हलपमेंट आमी करतोच आसा. सेकेंड थिंग जे गरीब लोक आहा तांकां लायक पुअर पीपल तांकां आमी 600 रुपया दिता. सो तेजेरूय आमी भर घातलेलो आसा. कोण कॅन्सर पेशंट आसता कोणाक तांकां आमी 25,000 पर पर्सन दिता. मागीर थोडी घरां पडलेलीं आसता रिपेर ऑफ हावस इन नॅचरल कॅलेमिटीज तांकांय आमी पयशे दिल्ले आसा. अशें म्हणून खूब आसा ते आमचे पंचायतीन. सो हेजेर सगळें बरयल्लें ना पूण आय मीन सब हेड्साचेर खूब बरयलेलें आसा ते सगळे इन डिटेल सगळें आसा. सो त्या पासत हो बजेट आमच्या लोकांनी आयज आयकलें, तेणींनी साथ दिलो आमकां, तेणींनी तेंचे सजेशन दिलें आनी आमी तांकां सांगलें बाबा आमचेय खंय सारकें नासलें ऑर सारकें आहलें म्हणून आमचें सारकें आहलें पूण म्हापसा अर्बन कॉपरेटीव बँकाचे पयशे आहले ते आमी दाखोवंक नासले. ते म्हणले हे दाखय तेजेरूच आनी अशें म्हणून आमी आयज हो बजेट केला आनी सगळ्याचो लोकांचो आमकां साथ आसलो आनी त्या पासत आमी लोकांक देव बरें करूं म्हणटा. हो आमचो 32 crores हो 33 crores असो 33 crores हे पंचायतीचो हे फावटी बजेट. थँक्यू. आयज आमची बजेटाचेर डिस्कशन करपा खातीर मिटींग आशिल्ली आनीक बऱ्या पैकी ह्या मिटिंगेन लोक उपस्थित रावले आनीक डिस्कशन करून हो बजेट आयचो जो बजेट प्लेस केल्लो तो एप्रूव केल्लो आसा. ओपनिंग बॅलन्स 7,75,05,011 ह्या बॅलन्स घेवन आमी हो बजेट सुरवात केली आनी ह्या वर्साचें जें इनकम आसा तें येतलें अशें धरलां आमी 25,22,68,200 आउट ऑफ वीच we are going to spend this year 23,02,85,000 and there are some last outstanding bills which are going to pay this year. We kept for that 4 crores means total budget of this year ह्या वर्साचें जें एकूण बजेट आसा तें 97,211 ह्या बजेटाक आमी जे इंट्रस्ट दिला चड स्ट्रेस केला ते एज्युकेशन, जे सॅनिटेशन, गार्बेज हे सगळे कन्सिडरेशनाक घेतला आनी जे डेव्हलपमेंटल वर्क आसा त्याचेर आमी ज्यो वेलफेअर स्किमी आसा ह्याचेर आमी चड भर दिला. सरपंचाचें म्हणणें आशिल्लें की ह्या वर्साक लोकांक चडश्यो जे फॅसिलिटीज आसा त्यो सोंप्यो जावच्यो ताचे खातीर जे वेलफेअर स्कीम आसा
त्यो आमी लोकांक दिवपाचें ठरयला. ज्यो दीत आयला तश्योच कंटिन्यू करपाच्यो आनीक एडिशनल आमी दिवपाच्यो थारायला. हे जे बजेट आसा सरपंचान आतांच सांगले त्या प्रमाणे रियलिस्टीक बजेट करपाचो आमी प्रयत्न केला. आनीक लोकांचें सजेशन आसा की जे आमचे फंड म्हापसा अर्बनान आसा तेय ह्या बजेटांत दाखोवचे ते आमी तेंचे सजेशन मान्य करून घेतला. आनी इतलेच एक सजेशनाचेर आमचे जे बजेट प्लेस केल्ले ते एप्रूव्ड जाल्ले आसा. आमी हे बजेट आमच्या जे हायर ऑथॉरिटी आहा BDO डायरेक्टर हांकां सबमीट करतले. आनीक सगळ्यांक जे आयचे आमकां बजेटाक सपोर्ट केलो तांकां थँक्स म्हणटा, देव बरें कर म्हणटा आनीक सोंपयता.